3 वर्सान म्हाका कांयच कळना की हांगासर कितें चल्लां MPA खंय खंय वयता थंयसर म्हणटा हें करतात धुमशाणां करतात. म्हाका दिसता कोला खातीर आमी आतां फाटल्या दिसांनी आमी हें केल्लें कोल पोल्युशन जाता म्हणून. तर आयज हे MPT लोकांची घरां मोडपाक दुसरें म्हणल्यार खंयचे खंयचे वाटे आहा ते वाटे हें करतात आडयतात. MPTची खेळ चल्ला तेच कळना आमकां. वयता ते दादागिरी तेंची. आयज आमचो शिवाजीचो पुतळो आमी हांगासर बसयता थंय तेंची दादागिरी. म्हाका दिसता CMन हेचेर सारकी दखल घेवपाची आनी हेंचेर जे MPA हे दादागिरी करता तेचेर मातशें हें करपाक. कित्याक जेटी वयल्या लोकांची घरां मोडपाक पावले, आमची बोगद्या वयली पावले, हर्बरची जी पुर्तुगेज टायमाची घरां आहा ती घरां मोडपाक पावले कळ्ळें. पूण म्हाका दिसता हे MPA आहा पळय कोण तरी हांकां आमचो पॉल्युशन एक्स पोल्युशन बीन कोण तरी हांगा शामील आहा आनी हांकां खंय ना खंय आमकां खंय तरी डिस्टर्ब करपा खातीर म्हाका दिसता हें करता. कित्याक फाटल्या 15 वर्सान कसलेच प्रॉब्लम जायनासले. आतां ते 2-3 वर्सांनी आमकां हे प्रॉब्लम जावपाक लागला. हो जे MPA बसला पळय तेका आमी म्हाका दिसता आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी भायर सरून तेंचेर कितें तरी एक उपाय करपाक जाय. नमस्कार, हांव प्रसाद प्रभुगांवकर, मुरगांवचो रहिवासी, एक शिवप्रेमी. तुमचे सगळे जे हांगासर जितले आयकतात तांच्या कडेन हांव एक मागणी मागता. खरें म्हटल्यार आयज अभिमानाची गोश्ट आसा की हांव ह्या मुरगांवान उबो आसा आनी ज्या जाग्याचेर तुमी पळयतात म्हज्या देगेक एक सुंदर अशी शिवप्रेमींनी शिवछत्रपती महाराजाची मुर्ती हांगासर घातलेली आसा आनी ती 19 तारखेक ताचें अनावरण जावपाचें आसा. एक अभिमानाची गोश्ट आसा. कारण कशें आसा की आमचे ह्या मुरगांवान एक कांयच नाशिल्लें म्हणजे शिवछत्रपती जावं कितेंच म्हणजे आमचे किल्ले आसा थंय. किल्ले आसा, एक धरोहर आसा आमकां, किल्ल्याची धरोहर आसा. आमी वर्साच्या वर्सा 19 तारखेक 19 फेब्रुवारीक आमी शिव जयंती त्या किल्ल्याचेर मनयतात. आनी आमकां खबर आसा तो किल्लो सुरवात जावन सारको सकयल भाटा मेरेन वयता असो बऱ्यांतलो बरो किल्लो आसा. पूण आमकां हांगासर मुर्ती नाशिल्ली. ह्या शिवप्रेमींनी हांगासर ही मुर्ती घातिल्ली आसा. आमकां एक अभिमानाची गोश्ट आसा की हांव ह्या मुरगांवान रावता, ह्या सड्याचेर रावता आनी बऱ्यांतली बरी सुंदर मुर्ती जिचें अनावरण जें आसा 19 तारखेक जावपाचें आसा. पूण तातूंत एक अडखळ येता, एक ट्विस्ट येता. तुमकां सांगता, आयज आमी ज्या जाग्याचेर ही मुर्ती ह्या शिवप्रेमींनी घातलेली आसा त्या जाग्याचेर आपलो हक्क दाखोवपा खातीर ही MPA म्हणजे पयलींची MPT आतांची MPA आयिल्ली आसा. आमी तुमकां एकूच सांगता, ही MPA जी आसा पळय ही स्वर्गांसून पडोंक ना हांगासर. तुमकां एकूच सांगता, ज्या जाग्याचेर ह्या शिवप्रेमींनी ही मुर्ती बसयलेली आसा ती जागा जी आसा पळय ही केन्नाच यूज नाशिल्ली. थंय हाडून कचरे उडयताले, कितें उडयताले. आयज त्या शिवप्रेमींनी ही जागा सुंदर केलेली आसा, बरी नितळ केलेली आसा आनी त्या जाग्याचेर एक सुशोभ अशी मुर्ती शिव छत्रपतीची मुर्ती थंय घातिल्ली आसा. पूण कितें काय म्हटल्यार आयज ही MP जी आसा MPA थंय येवन दादागिरी करता. ते मोबायल तुमकां घालपाक दिवचे ना म्हणजे वयता थंय दादागिरी ह्या MPAची जाल्लेली आसा. तुमकां एकूच सांगता, आयज तुमच्या फुड्यान हो हांगासरलो माटो दिसता आमचो मुरगांवचो राजा. थंय गणपती पुजताले. ती गणपती बसून तांच्यांनी तो माटो बसून काडपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां एकूच सांगता, थंय मारुतीचें देवूळ एक नवें बांदलेलें आसा. थंय बसून तो आपलो हक्क सांगता. अरे ते सोडात, ही बायणाची बीच आसा ती बायणाची बीच आपली म्हणटात. म्हणजे वयता थंय जेटीचेर घरां जी बांदलेली आसा ते 3-3, 4-4 पिढयो जाल्लेले आहा. ती जागा जी आसा ती आपली म्हणटा. हार्बरची घरां थंयसर म्हाका दिसता कितलेशेच पिढयो जाल्लेल्यो आहा तेंच्यो. ती जागा आपली म्हणटा. म्हणजे वयता थंय हे हात दवरता ते म्हणटा आपली जागा म्हणटा. हे कशें जातलें? तुमकां एकूच खबर आसा की शिवछत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे आराध्य दैवत आसा. ह्या दैवताक आमी हांगासर पुजपा खातीर 19 तारखेक आमी हांगा मुर्ती बसयलेली आसा. हांव इतलें सांगता समस्त मुरगांवकारांक हांव एक आव्हान करता की ही जी मुर्ती आसा आनी ही शिवछत्रपतीची मुर्ती जी आसा ही बसोवपाक तुमच्या सगळ्यांचो सहकार्य जाय आमकां. कारण कशें आसा की MPA खंय येतली आनी सांगतली की ना हांगासर करपाक जायना, थंय करपाक जायना, आमकां मुतपाक आनी दुसरें करपाक तेंचीच परमिशन घेवची पडटली. म्हाका दिसता की आमकांच दवडा घासून तशें जाल्यार अरे तुमचो कितलीं वर्सां जालीं, तुमची कितलीं वर्सां जालीं आमी हांगासर कोल घेता, तुमचो कितलीं वर्सां जालीं आमी आयर्न ओर घेता. हे सगळें आमी सोंसून पासून आमी म्हणटा ज्या आमच्या छत्रपतीन ह्या मुघलाचे सुटका करपा खातीर हे देश स्वतंत्र करपा खातीर भाग घेतलो ते आराध्य देवताक आमी हांगासर पुजपाक वयतात. तरी पूण तुमचे हे आसा हांगासर आडकाठी हाडटात. हे जावचें ना, आमी खपोवन घेवचें ना. तुमकां एकूच सांगता, समस्त गोंयकारांक आनी आमच्या मुरगांवकारांक एक विनंती आसा की तुमी हे शिवछत्रपतीचें अनावरण जावपाचें आतां सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो. धन्यवाद.
हांव डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय. आयज खूब अशी गर्वाची गोष्ट जाल्ली आसली की आमी हांगा आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज प्रतीक, आमचे एकात्मतेचें प्रतीक आनी आमचे म्हाका दिसता मुरगांवच्या अस्मितायेचें प्रतीक म्हणून आमी हांगा एक मुर्ती स्थापना करपाक ठरयिल्लें आसा. फाल्यां शिव जयंती आसा, पूण अशें आयकून आयलें आसा की खूब अशे आडमेळी करपाक खूब जाणांनी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हाका दिसता छत्रपती शिवाजी महाराज हो हें आमचें आराध्य दैवत आसा आनी सगळी कडेन महाराष्ट्रानच न्ही तर गोंयभर आमच्या शिव जयंतीक शिवाजी महाराजाक आमी खूब मान्यता दितात, तांकां एक आदर आसता, तांचो एक रिस्पेक्ट आसा. आनी अशा हे देवतेची मुर्ती हांगा स्थापन जावप म्हणजे म्हाका दिसता मुरगांव हें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी ही प्रत्येक जावन एक निर्माण जावपाक एक बरें व्हडलें कार्य अशें आमी फाल्यां ठरयल्लें आसलें. पूण म्हाका दिसता थोड्यांक हें गरज ना अशें दिसता. शिवाजी महाराज हे सगळ्या जनजातीक घेवन फुडें व्हरचें प्रतीक आसलें, एकात्मिकेचें प्रतीक आसा. आनी म्हाका दिसता हे जी मूर्ती स्थापना आसा ती जावपाकच जाय. म्हाका ते सगळे सड्याकारांनी मुरगांववासियांनी एकत्र येवन हाज्या खातीर सपोर्ट दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हें जालें जायत जाल्यार आमकां एक मुरगांव एक व्हडली एक शान आनी एक बरी गर्वाची गोश्ट आसतली. आज जी म्हणजे फाल्यांची आमची स्थापना जातली शिवाजी महाराजांची, त्या खातीर दोन शब्द उलोवच्या खातीर म्हणजे ही जर जागा तुमी जर एक 8-15 दीस पळयली आसतली जाल्यार जागा एकदम घाण आसली, एकदम अनयुजेबल आसली. हे आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी मेळून हांगासर एक स्थापना करपाची म्हणून शिवाजी केला आनी तेंच्यांनी क्लीन करून फाल्यां ही बसोवपाची म्हणून एक संकल्पना केला. त्या पिढीन आतां मदींच 8 गाठी हाडून हे कितें करीत आसा जाल्यार आमी ही मूर्ती बसोवपाची. आयचो आनी कालचो विचार नासलो, हो विचार ऑलमोस्ट 10-12 वर्सां जाली हे आमच्या मंडळाच्या हेंच्या मनान आसलो. 10-12 वर्सां हांगासर बसोवप ही मूर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार आतां पळय हांगासर एक आमचो फोर्ट आसा. फोर्ट आमचो एक संभाजी महाराज बी येवन गेले म्हणून असो एक इतिहास सांगता. आनी हो फोर्टाचो जर इतिहास पळयलो जाल्यार ऑलमोस्ट 1737 जाच्यान आनी मागीर परतून पोर्तुगान काबीज केलो, परतून मागीर आमी काबीज केलो म्हणजे मराठा समाजान मराठा हे जे आसले वॉरियर्स तेंच्यांनी काबीज केलो आनी असो तसो इतिहास आसा. आनी त्या खातीर हेंच्यांनी एक संकल्पना केल्ली की आमी एक शिवाजी महाराजाची मूर्ती खंय तरी बसयतले आनी ही जागा आमी पळोवन ऑलमोस्ट एक 16-17 वर्सां जाली ही संकल्पना आसा. मूर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार आज आमी सकाळ फुडें कामाक वयतले जाल्यार आमी शिवाजी मुर्तीचे पळोवन एक आमकां एक स्फूर्ती येता म्हणजे ह्या शिवाजी कडल्यान आमी कितें कितें बरे विचार घेवपाचे, त्या खातीर मुर्ती बसोवपाची अशें आमचे विचार आसले. मागीर आनी मुर्ती कित्याक बसोवपाची जाल्यार शिवाजी महाराज जी स्वराज्य स्थापना केल्ली ती स्वता खातीर करून नासली तर ती सगळ्यां खातीर केली. म्हणजे सगळो एक समाज आसा तांकां सगळ्यांक एकवट सगळ्यांक करून घेवन वचपाचो अशी ती संकल्पना आसली. आनी तेच हे आमच्या भुरग्यांनी हे करून जे फाल्यां जे आमी 19 तारीख जी स्थापना करतले ते त्या लागून जे कोण जे 8 गाठी हाडटा तेंच्यांनी बरें तेचेर विचार करचो आनी आमकां हेच्या बद्दल म्हणजे सहकार्य करपाचें सगळ्या आमच्या मुरगांववासियांनी हेच आमी सांगता. आमचे हे समस्त मुरगांव शिवप्रेमी हांच्यांनी एक कल्पना केली की हांगा ह्या सड्याचेर छत्रपती आमचे गो ब्राह्मण प्रतिपालक हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज यांची मूर्ती स्थापन करपाची यांची कल्पना म्हाका आयकून खूप बरी दिली. पण सकाळी म्हाका बातमी ऐकली की MP हांगासर धाड घालता म्हणून आमच्या सपनांची राख रांगोळी करूंक सोदता म्हणून तेन्ना समस्त शिवप्रेमी सारखे तळपायाची आग मस्तकाक पेटल्या सगळे एकठांय जाले. आनी हांव सांगूंक सोदता हे MP तुम्ही खंय वयता ती दादागिरी करतात, तो अन्याय तुम्ही बंद करात. आनी आमच्या मुरगांवचो राजा हांगासर आशिल्लो तो मोडपाचो प्रयत्न केल्लो. ते आमची गणपती बाप्पाची लाडक्या गणपती बाप्पाची मूर्ती पुलीस स्टेशनाचेर हाडून दवरलेली. हिंदू चाळव तर कितें जाता आनी ह्या आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजाची पावन मूर्ती ह्या सगळ्याचेर येता म्हणजे तरणाट्यांच्या भितर एक आदर्श निर्माण जाता. आयज 18 फेब्रुवारी फाल्यां 19 फेब्रुवारी आनी प्रत्येक 19 फेब्रुवारी म्हळ्यार शिव जयंती. प्रत्येक हिंदूंच्या भितर श्वास आसा तो हर हर महादेव म्हणटा आनी जय छत्रपती शिवाजी महाराज की जय म्हणटा. हर हर जय भवानी म्हणटा. आनी तो हिंदू आयज चाळवचो तर कोण चाळवतलो त्यांच्या भितरल्या काळजाक तेंच्यानी धक्को दिल्ल्या भशेन दिसता की हांगा ही मूर्ती मोडपाचो तेंच्यानी प्रयत्न केला. तो आपली प्रॉपर्टी म्हणटा ते चुकीचें म्हणटा आनी सगळे हिंदूंक आव्हान करता की हेजो निशेध चला ते MPAचो ते MPAचेर आमी निशेध करया म्हणून आनी ते सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. हुणसेकर सड्या वयलोच एक शिवप्रेमी जे फाटल्या 10 वर्सांसून हांगा शिवजयंतीचो उत्सव साजरो करता. इतिहासांतली एक धाकटीशी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार की व्हडलोसो काळ जो इतिहासान आसलेलो तो आमकां ब्रिटिशान गुलामगिरीन दवरलो आनी त्या काळान क्रांतीची एक मशाल घेवन लोकमान्य बाल गंगाधर टिळक हिणी 2 उत्सव साजरे करपाचो निर्णय घेतलो जे सार्वजनीक आसतले. पयलो म्हटल्यार गणेश उत्सव आनी दुसरो म्हटल्यार आमची शिवजयंती.
आता आम्ही हो काळ पळयता तितून फाटल्या दिसांनी MPA ह्या मुरगांवच्या राजाक सुद्धा त्रास करता आणि आता शिवजयंती उत्सवाक त्रास करपाक लागून फुडें सरता. तर म्हाका दिसता की ती एकवट करता पळय त्या एकवटीक हेंचो नकार आहा. ती एकवट जी जाता सगळ्या शिवप्रेमींची सड्या वयरसून न्हू तेका हेंचो कंप्लीट विरोध आसा. तर आमी पळयला की शिवाजी महाराजाच्या काळान शिवाजी महाराजाक स्वता फादर ऑफ नेव्ही म्हटलेलो आहा. तर आयज ह्या तटाच्या बंदराचेर जो शिवाजी महाराजाची मूर्ती उबी रावता तर ह्या सगळ्यांक ह्या गोष्टीचो आनंद जावपाक जाय. पूण हे मान्य करपाक तयार ना. सो हांव हे सगळ्या शिवप्रेमींच्या वतीन तांकां सुद्धा निवेदन करता की फाल्यांची जी भव्य मिरवणूक आहा, फाल्यांचो जो भव्य सोहळा आहा ताका तुमी सगळ्यांनी उपस्थित लावन शिवविचार आणि शिवतेज हेंचे सगळ्यांनी स्मरण करपाचें. देव बरें करूं. तर फाल्यांचो दीस आसा तो खूब आमकां अभिमानाचो आसा कित्याक की फाल्यां शिवजयंती. छत्रपती शिवाजी महाराज छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागून आयज सगळो हिंदुत्व जागृत आसा आनी आयज गोंयभर हिंदुत्व देवळां दिसता ती फक्त छत्रपती शिवाजी महाराजाक लागून दिसता. आयज खंयसर ना खंयसर तरी आमकां बीन दिसतालें की आमच्या मुरगांवान छत्रपती शिवाजी महाराजाची मूर्ती स्थापीत जाल्लेली जाय आसली. पूण आयज तो विलक्षण क्षण येयल्लो आसा आनी तो फाल्यां आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां इनोग्रेशन आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवपाचें. खरेंच खूब बरें दिसता की आयज आमकां वास्को शारान सड्यार भागान आमकां खंय तरी एक शिवाजी महाराजांची मुर्ती दिश्टी पडटा. ही आमची सिनियर सिटीजनांची एक आशा आशिल्ली की एक सड्यार भागान एक खंय तरी शिवाजी महाराजांची मुर्ती जावची म्हणून. पण आयज खरीच आमी यूथ खंय तरी लकी आसा की आमकां सड्यार एक मुर्ती पळोवपाक मेळटा. आनी हांव सगळ्यांका फाल्यां मुरगांवचे आमचे सगळे लोकांक सांगूंक सोदता की फाल्यां सगळ्यांनी येवचें, भायर सरचें आनी आमच्या शिवाजी महाराजांची मुर्ती इनॉग्रेशन करचें. उमेश शिंदे मुरगावची रहिवासी आहे आणि उद्या 19 फेब्रुवारी शिवजयंती आहे. तर शिवप्रेमींनी इथं मूर्ती बसवण्याचं काम केलेलं आहे. तर त्याचं उद्या अनावरण आहे. तर ज्यांना शिवाजी महाराजांविषयी आस्था आहे, प्रेम आहे किंवा अभिमान आहे त्या सर्व लोकांना मी विनंती करते की सर्वांनी इथं यावं आणि हा उद्घाटनाचा जो सोहळा आहे ना तो आपण सणामध्ये साजरा करूया. शिवाजी महाराज हे एका जाती धर्माचे किंवा एका पंथाचे हे नव्हते तर सर्व जाती धर्मातल्या लोकांना घेऊन त्यांनी हिंदवी स्वराज्याची स्थापना केलेली होती. संस्थापक ज्याच्या खातीर देव देवाऱ्यान आहा आनी कळस देवळाचेर आसा, अंगणान तुळस आसा, अशें आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती फाल्यां आसा. आनी आमकां सगळ्या मुरगांव वासियांक आनंदाची गोष्ट आसा की सगळे शिवप्रेमींनी हांगासर फाटल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांचे अश्वरूढ मुर्तीचे अनावरण फाल्यां जातलें. ह्या खातीर सगळे आनंदीत आसा. अनेक वर्षाचो आमचो इच्छा आसली ती हांगासर जाता. हांगासर संभाजी महाराजांचो किल्लो आसा. पूण एक आतां अशें लक्षांत येता की हांगासरली MPA आदींची MPT हेका विरोध करता आनी अशें आयकपाक येला की लोकांक नोटीस धाडटा आनी कितें कितें गरज आसा तें आमकां पडलेलें ना. आमी MPAचे अधिकारी हांकांय विनंती करता की फाल्यांच्या ह्या राज्य उत्सवान तुमी शामील जाया. कारण की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आदर्श आयज जे तुमी बोटी हांगासर चलयता तेजे जनक सुद्दां छत्रपती शिवाजी महाराज अशें म्हणटात. आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचें जें कार्य आसा महिलांच्या बाबतीन आसत, भुरग्यांच्या बाबतीन सगळ्या जाती धर्मांचे आसत, छत्रपती शिवाजी कार्य हे थोर आसा. आनी जे कोण विरोध करता MPA हो जागो कमी पडला काय कितें आमकां कोणाक खबर नासलो. हो जागो इट्स अ ओपन एरिया, ब्लॅक स्पॉट आसलो. अनेक वर्सां तो क्लीन करप प्रयत्न जालो. आतां खंय तरी आमच्या कडेन 5 पयशे जमोवन आमी ही मुर्ती हांगा हाडल्या. फाल्यां जें अनावरण आसा MPAचो कोळसो जावं आयर्न ओर जावं सगळो आमी खाता. MPTचो ग्रावंड तुमी काबीज केला. लोकांच्या घरांक नोटीसी येता, रस्त्यांक. अरे महाराजांच्या पुण्य कार्या खातीर 50 स्क्वेअर मिटर 100 स्क्वेअर मिटर जागो तुमकां कमी पडलो काय कितें? हे आमचे शिवप्रेमी कदापि सहन करचे ना. फाल्यां ह्या मुर्तीचें अनावरण जातलें. आमी सगळ्या शिवप्रेमीक वास्कोचे आसत, मुरगांव, दाबोळी, कुट्टाळे गोंयभरच्या सगळ्यांक आमंत्रण दिता की ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मुर्ती कडेन आमी येवया आनी फाल्यां हेचें अनावरण जातलें. आनी हेका आमी जबाबदार ना. आमी शांतीप्रिय आसा. महाराजांची मोठी मिरवणूक घेतली आणि हेचें अनावरण जातलें. सगळ्यांक विनंती करता, MPAक विनंती करता हेका विरोध तुमी करचो न्ही. कारण की शिव छत्रपतीक सकाळी उठून जेन्ना आमी वयतले महाराजांची मुर्ती पळयतले प्रेरणा जातली, एक जागृताय जातली आमच्या युवकांच्या मदीं. म्हणून आमी सगळ्यांनी ही मुर्ती हांगासर फाल्यां अनावरण जातलें.
छत्रपती शिवाजी महाराज की जय शिवाजी. तुम्ही पळयतात GNH. खंयचोय फंक्शन वा फेस्टिवल लागीं पावलो की आमच्या चेडवांच्या तकलेन एकूच विचार येता की कपडे खंयच्यान हाडपाचे. ताचेच सोल्युशन म्हणून आमी तुमकां घेवन आयलात प्रयाग फॅशन्स. At Prayag Fashions, we bring a wide variety of Indian wear for women. जावं ते cord sets, जावं ते 2-piece sets, जावं ते 3-piece sets. We have everything for occasional wear, for daily office wear, or for any celebrations. In Indian wear, we have one of the best options in town. आता वेळ करू नकात. विजिट करात प्रयाग फॅशन्स. शॉप नंबर SH4 एक्सेल रेसिडेन्सी नियर स्टेट बँक ऑफ इंडिया ऑपोजिट अपोलो फार्मसी, कारंजालेम, पणजी, गोवा. प्रयाग, सेलिब्रेट युअर स्टाईल द इंडियन वे.